प्रेज़ द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्या बाबडींगो या कोरोना वायरसाक लागून आमची सगळ्याची परिस्थिती हाल्लोली आसा. कितें आमचो फुडार जातलो, आमी कितें करतले, हांव ही चिंतना मनांत येवन येवन आमचो भरवसो पासून हाल्ला. पूण मोगाच्या बाबडींनो ह्या वेळार आमी आमचे परिस्थितीचेर नदर मारची न्हय, आमी देवाच्या वचनाचेर देवाच्या प्रॉमिसाचेर नदर मारूया. आनी जितले पावटी आमी आमची नदर देवाच्या प्रॉमिसाचेर दवरतली तितले पावटी आमची परिस्थितीक फुडो करूंक आमकां घोटाय आनी बळ मेळटलें. जाल्यार देवाचें प्रॉमीस आमकां सगल्या कितें गाय जेरमाया 29:11 हांगासर आमकां मेळटा. फॉर आय नो द प्लॅन्स आय हॅव फॉर यू, प्लॅन्स टू प्रॉस्पर यू, नॉट टू हार्म यू, प्लॅन्स टू गीव यू होप एन्ड अ फ्युचर. तुमचे विशीं म्हज्या मनांत आसा ती येवजण हांव जाणा. ती येवजण म्हळ्यार शांती दिवपाची, नश्ट हाडपाची न्हय. ही येवजण तुमकां बरोवशान बोल्लो बरो फुडार सांबाळून दवरता. म्हणटकूच मोगाच्या बाबडीन हे कोरोना व्हायरसाचे परिस्थितीन देव जाणा आपूण कितें करपाचो आसा तो. कित्याक देवाक सगळें थावें, आमच्यांनी आमचो फुडार पळोवंक जायना, पूण देवाच्यान आमचो फुडार पळोवंक जाता. आनी देव आमचो फुडार जाणा, आनी देव जाणा तो आमकां फुडार बरो आसा म्हणून. कित्याक तो आपूण कितें करपाचें आसा तें सगळें जाणा. आनी हेंच आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत मेळटा. मोगाच्या बाबा भयणींनो, जेजू 5,000 लोकांच्या पोटाची भूक मारता. आनी तो जाणा आसलो आपूण ह्या लोकांच्या पोटाची भूक मारतलो म्हणून. पूण तो परिक्षा करूंक शिसाक म्हणटा, इतल्या लोकांक आमी उंडे खूंय तावन हाडटले हांव. आनी फिलीप म्हणटा 200 दिनाराच्या उंड्या पासून ह्या लोकांक पावचे नात. आंद्रे म्हणटा कोणाय लागीं 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक खंय पावतले. मोगाच्या भाव भयणींनो, हांगासर हे शीस आसात ते दोगूय जाणां परिस्थितीचेर नदर मारतात, जेजूचेर मारिनात. जेजू लागीं सगळें जाता करूंक हें ते भावार्थ दवरिनात, पूण ते परिस्थितीचेर नदर मारतात. खंय तान उंडे हाडटले, कितल्या लोकांक हे पावतले, पयशे पावतले, सगळे परिस्थितीचेर नदर मारतात, पूण देवाचेर नदर मारनात. पूण जेजू उपरांत सगळ्या लोकांक उंड्या दिवन तांचें पोट भोत्ता. मोगाच्या बाबा भयणींनो, देव जाणा आपूण कितें करपाचो आसा तें. आनी ह्याच खातीर आमी जण एकल्यान मोगाच्या बाबान आमच्या परिस्थितीचेर न्हय, पूण देवाचेर नदर मारूंक जाय. ताच्या वचनाचेर, ताच्या प्रॉमिसाचेर आमी नदर दवरपाची चड गरज आसा. आनी ताच्या प्रॉमिसाचेर नदर धरून ताचेर पातयेवन रावया. लेट अस ट्रस्ट हीम. ताचेर पातया. हेच आमकां स्तोत्र 27:14 ओळ आमकां सांगता. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, धीर राव, काळीज घट दवर, आनी सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव. ओय मोगाच्या बाबडीनो, आमी सर्वेस्पराचेर पातयेवन रावंक जाय. कित्याक ताणें आमकां प्रॉमीस केलां, हांव तुमचो फुडार बरो करतलो म्हणून. आनीक हेंच मोगाच्या बाबडीनो, कित्याक देवाचें उतर निर्फळ जावंक शकना. आ गॉड कॅनॉट बी अनफेथफूल टू हीज वर्ड. हेंच आमकां इसायास प्रवचनाच्या पुस्तकांत 50:5 आवेस्वरांत 11 ओळींत आमकां मेळटा. म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर म्हजी कशी पाळ्ळ्या बगर, आनी हांवें करूंक फर्मायलां तें शार्ती पावयल्या शिवाय निर्फळ जावन म्हजेशी परतून येना. म्हणटकच देवाचें उतर खरें, आनी देवान कितें सांगलां तें आमच्या जिवितांत जातलेंच. ह्याच खातीर ताचेर पातयेवन आमी रावया, तो आमचो फुडार बरो करतलो म्हूण. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. सुमी मोजो गोहोळी कायस माखा उणे ना, सुमी मोजो गोवली कायस माखा उणे ना. काळो काथाव चलताना वायटा कसले बिही येना,
सोबे संगी आस्ताना दुश्मनाची बिरात मागना सोबे संगी आस्ताना दुश्मनाची बिरात मागना सोमी मोजो गोली खाईस माका उड़ेना सोमी मोजो गोली खाईस माका उड़ेना